आई समोर तो दिसतोय आमकां फावो केल्ल्या खातीर काल सांगता मुद्दाम दिता आयच्या दिसा लग्न सगळे स्वीकार करून आईची जाल्या न्हवऱ्याची तुजी शुभम आशिर्वादां घाल लग्न संस्कारांत एक जावन आदर्श कुटुंब बांदून हाडूंक तांकां तुजो आदार लाभय सदांच तांणी मोगान एकवटान विश्वासी रावूंक तूं तांकां कृपेन कर तुवें दिल्ल्या श्रेश्ठ उपदेश एकामेकाचो मोग करूं आनी तो दोडतो करून तांकां सदांच संतोश भरीत कर म्हूण मागता आमच्या उपासर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सर्गात राशी संवसारांत प्रमाणे कृपेन भरलेले तुजे सांगाता स्त्रियांच्या तूं सगळी आनी स्त्रियांची गोष्टी मला बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सशीं गांव विना आनवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विना आनवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं आमकां सेवा दी आमकां There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, oh that today they might fall. Now as to God their confession,
Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. आनंद पाप आनंद पुताप आनंद पवित्रत्म्या कृपेच्या दिसा यजमान साडो बोरता ह्या सेडयेची हातातली रुंदू जर कृपेची जर ह्या सेडयेचेर जिजू ओतितास जिजू ह्या सेडयेचेर ओतितास कोंदाची मणी उखलतना जड आया कोण वडू ह्या संसारांत जड आया कोण वडू ह्या संसारांत ह्या घरचो मनीस यजमान कोईंगी गेला तिरला सैत बाळूक मजे कापोंग गेला सकाळी कडली फुला संजीर बावली आलमा पावली ह्या सडये लागी बावली आलमा पावली ह्या सडये लागी कोडियलच्या पेंडेन विकून घाला सुंटू अंदून घाल गंट ह्या सडयेचेर कोडियलच्या पेंडेन गला सुंटू अडमन गला गंटू या सडयेचेर गंटू गला गंटू या सडयेचेर सगळी बेसन दिया देव बापाचे देव पुताचे परमेश्वराचे सडयेचेर फुल पंगाचेर ओढून येऊन सशना हांव जालो गो तुजो दीस उदेलो वाटो आसाच्या लग्नाचो ससनाच्या ससना तो जालोय रे म्हजो हाताक तुज्या हात दी जिणेन सांगात दी हाताक म्हज्या हात दी जिणेन सांगात दी एक सूर्या जिणेन तुज्या आयलें गो तूं उबोन सोबयलें जिवीत म्हजें मोग तुजो दिवन एक सूर्या जिणेन तुज्या आयलोय रे तूं उबोन सोबयलें जिवीत म्हजें
ससनाच्या ससनाक हांव जालो गो तुजो दीस उदेलो वतो आसाच्या लग्नाचो ससनाच्या ससनाक तो जालोय रे म्हजो हाताक म्हज्या हात दी जिणयेन सांगात दी हाताक म्हज्या हात दी जिणयेन सांगात दी काळीस मुझे हे तुवें घसरला मन मुझे तुझेशी तुवें सोडला कुडीच्या बोगणा मोतीच्या चिंतना तुवेंच बिजी दवरलाय खरें जावं तुज्या मोगार पडला काळीस मोजे हे तुवे रे चोरला मन मोजे तुझेशी तुवें सोडला कुडीच्या बोगणा मोतीच्या चिंतना तुवेंच बिजी दवरलाय खरें जावं तुज्या मोगार पडल्या पयल्याच दिश्टीन हांव तुजेर भुल्लो तुका पळोवन म्हाकाच विसरालो मोकेच्या सर्वेराशेस काय मागीर जाता सगळें नपयस काय पयल्याच दिश्टीन हांव तुजेर भुल्लो तुका पळोवन म्हाकाच विसरालो मोकेच्या सर्वेराशेस काय मागीर जाता सगळें नपयस काय आमचे मोदी काय तशे जावं नजो सदां सांगात सर्गींच्या मगळ बापा ऐसो दीस भाव केल्ल्या तुका आमी वर्गान दिता आज सेमा लायनाला सांगी लग्नाक सांगे कोडच्या ह्या संदर्भात आयचे हे कार्यक्रम बऱ्या तरान कितेंच अनावती अवघड जायनासना बऱ्या तरान जावं तुजो आदार मागता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पळय सांग तुजें राज आमकां येवं तुजी विसर घालता तशें संवसारान Mandre Gurpendale Simithi Sangata Santa to Sudians the Portugal changes. आमच्या पसरीच्या नाव सांगचे राजन कयो तुझी विचार करता तुझे संसार तुझे सांगता सेंटर तो सुदेश ते पॉलिटिकल चेंजेस पाणी बताने आमच्या बापासाठीच्या चना पोळीसां तुझे राजन काही तुझे विसर घालता तशी संसारान नमानमध्ये कृपणलेले समितीचे सांगता सेंटर तो सुदेश ते पॉलिटिकल चेंजेस देवाक महिमानी स्तुती गाऊन आम्ही गीत गाऊया. सौम्यक दिवासुया तो बरो
दिन वसुया तो बरो सौम्या दिन वसुया तो बरो मोगा परिमिता सो करो दिन वास्तल सौम्या सर्वै काळी वाकंतल महिमा संसाकाळी रचना तो सर्जानी या संसारी राया मा सर्वांसो सनकाळी सौम्या दिन वासुया तो बरो सौम्या दिन वासुया तो बरो सौम्या दिन वासुया तो बरो मोगा परिमिता सो करो मोगाळ पुत्रा सोरे मुगाळ्याशिवादी आमका बघेन गोसाच्या कृपेने आमच्या आमच्या बाप्पाच्या पुत्राच्या पवित्र वचनाने